कोलवाल पुलिस एक काल एक कंप्लेन आयिल्ली जे तिवी एक चिल्ड्रन होम आसा तितूनसून दोन भुरगीं म्हणजे मिसींग आसा म्हणून. त्या उपरांत कोलवाल पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन चालू केलें आनी त्या उपरांत ते चेडवांची सगळी हें करून सगळे म्हायती घेतली आनी त्या उपरांत सर्च केल्या उपरांत तांकां काल सांजचे म्हापसा हांगासर एक कार आनी त्यो किडनॅप केल्ले ते सापडले. कार अटॅच केले आनी ते दोग जाण जे कोण त्या भुरग्यांक किडनॅप केल्ले तांकां कोलवाळ पुलिसांनी अरेस्ट केल्या आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन आसा ते चालू आसा. स्टुडंटा खातीर कोलवाळच्यान हांव श्यामसुंदर फडते.